इश्टानो, हांव विली सिल्वेरा. ताज महाल कोसळटलें काय? हो आमचो स्कली डिसोजा आनी हांवें विली सिल्वेरान घडोवन हाडलेलो आमचो तियात्र वेता थंयसर लोकांनी वाखाणलेलो आसा, वेता थंयसर लोकांक तो मानवलेलो आसा. इश्टानो, आतां 16वे ऑक्टोबराचे सांजचे 3:30 वाजता मडगांवां रवींद्र भवन पाय तियात्र स्कॉलान हाचो निमणो प्रयोग जातलो, कित्याक नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत हॉलां बंद जाता इफ्फीक लागून. तर इश्टानो, जर तर कोणें हो आमचो शो पळोवंक ना जाल्यार मुद्दम पळोवंक येयात आनी आमी तुमकां गॅरंटी दिता, तुमकां जरूर हो शो लायक जातलो. तर इश्टानो, तिकेटी काडून हे आमचो शो पळोवंक तुमी आमकां तुमचो आदार दिवचो आनी तुमकां त्या शोवात आमी बरो डिवर्टमेंट केले म्हणून आमी खात्री दिता. तर 16वे ऑक्टोबराचेर सांजच्या 3:30 वाजता मडगांवां रवींद्र भवन पाय तियात्र स्कॉलान पळोवंक येयात. ह्या शोवात तुमकां बरी कॉमेडी, बरी स्टोरी, बरी कांतारां आनी तेच बरी बरे बरे कलाकार तुमकां दिश्टी पडटले. ताज महाल कोसळटलें काय?